नमस्कार, पणजी दूरदर्शन केंद्राच्या आयच्या कोंकणी खबरापत्रांत तुमकां सगळ्यांक येवकार. पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो. आयज ऑनलायन गेमिंगेचो प्रचार आनी नियमन विधेयक 2025 लोकसभेन जालें सादर. विरोधकांच्या बोवाळा मजगती केंद्रीय मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी मांडलें विधेयक. एनडीएचे उपराष्ट्रपती पदाचे उमेदवार सीपी राधाकृष्णन हांणी भरले नामांकन. इंडी गठबंधनाचे उमेदवार रेड्डी फाल्यां नामांकन भरतले. दिल्लीची मुखेलमंत्री रेखा गुप्ता हांचेर जाल्लो हल्लो. जनसुनावणी वेळार केल्ल्या हल्ल्या उपरांत आरोपींक पुलिसांनी घेतलो ताब्यांत. पर्यावरण मंत्री आलेक्स सिक्वेरा हांणी दिलो मंत्रीपदाचो राजिनामो. वैयक्तीक कारणाक लागून राजिनामो दिला अशी सिक्वेरा हांणी दिली माहिती. सभापती रमेश तवडकर हांणी मंत्रिमंडळान आस्पावीत जावपाच्या माहितीची केली पुष्टी. फाल्यां सभापती पदाचे दितले राजिनामो. आता खबरो विस्तारान. इलेक्ट्रॉनिक्स आनी IT मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी लोकसभेन आयज ऑनलायन गेमिंगेचो प्रचार आनी नियमन विधेयक 2025 लोकसभेन मांडलें. हें विधेयक ई स्पोर्ट्स आनी ऑनलायन सामाजीक खेळांक प्रोत्साहन दिता, तेच बरोबर तांकां संबंदीत हानिकारक ऑनलायन पयशांचे खेळ, सेवा, जायराती आनी आर्थीक वेव्हाराचेर बंदी घालता. तातूंत समन्वयात्मक धोरणात्मक आधार, रणनितीक उदरगत आनी ह्या क्षेत्रांचेर नियामक देखरेखी खातीर ऑनलायन गेमींग प्राधिकरणाची नेमणूक करपाची तरतूद आसा. अशा खेळांच्या प्रतिकूल सामाजीक, आर्थीक, मानसीक आनी गुप्तताय संबंदीत परिणामांपासून व्यक्ती, खास करून तरणाटे आनी दुबळ्या लोकसंख्येची राखण करप हो ह्या विधेयकाचो हेतू आसा. लोकसभेन आयज हे विशीं विधेयक चर्चेंत आयलें तेन्ना विरोधी पक्षांनी बोवाळ घालो. ह्या वेळार संसदीय कार्यमंत्री किरण रिजिजू हांणी विरोधकांच्या व्यवहाराचेर तिडक उक्तायल्या. सम्मानित करने के लिए चर्चा के लिए बिजनेस में लिस्ट तय किया गया है. ये बहुत दुख की बात है. हमारा देश का नायक, जिन्होंने अंतरिक्ष में यात्रा करके भारत का झंडा को लहरा के आया, उनको सम्मानित करने का भी मौका नहीं दिया है विपक्ष के लोगों ने. ये बहुत ही शर्मनाक बात है. आप लोग बाहर में जा करके आप देखिए, कितना खराब लगता है आपका ये हरकतें. दुनिया हंसता है. अब स्कूल के बच्चे भी बोलने लग गए हैं कि मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट ऐसा बिहेव करता है क्या? आप सोचिए, शांति दिमाग से सोचिए. सरकार का बिजनेस तो हम पारित करके रहेंगे. देश का हक में, समाज का हक में जो काम हमको करना है, देश के लोगों ह्याच बोवाळान संसदेंत आयज तीन मुखेल विधेयकां सादर जालीं. हातूंत भ्रश्टाचारा आड कडक कायदो हाडपाचेर विधेयक सादर जालें. जम्मू काश्मीर पुनर्गठन संशोधन विधेयक 2025, संघराज्य क्षेत्र शासन संशोधन विधेयक 2025 आनी 130वें संविधान संशोधन विधेयक 2025 हांकां जोडून परत स्थापीत करपा विशीं विधेयक सादर जालें. इतले मजगती जनता दल युनायटेडचे खासदार संजय झा हांणी सरकारान हें विधेयक सादर केल्ले खातीर खोस उक्तायली. बात ये है और ये स्थिति तब आई जब इंडिया गठबंधन के कितने मुख्यमंत्री आप देखे होंगे जो कोर्ट भेजता है जेल. सरकार का तो कोई इसमें नहीं है. कोर्ट जेल भेजता है और जेल भेजने के बाद इस्तीफा नहीं दिया, तिहाड़ में बैठ करके शासन चलाते रहे. या ऐसे भी मुख्यमंत्री हुए जो जेल भेजा गया तो हाथी पे चढ़ के जेल जा रहे थे. तो लोगों का उपराष्ट्रपती पदा खातीर जावपी वेंचणुकेंत एनडीएचे उमेदवार सी पी राधाकृष्णन हांणी आयज नामांकन भरलें. उपराष्ट्रपती पदा खातीर 9 सप्टेंबर दिसा वेंचणूक जावपाची आसा आनी ह्या दिसा उपराष्ट्रपती घोशीत जातलो. ह्या वेळार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी तशेंच एनडीए शासित प्रदेशाचे मुखेलमंत्री आनी उपमुखेलमंत्री हजर आशिल्ले. एनडीएचे उमेदवार सी पी राधाकृष्णन हांणी प्रेरणास्थळ वचून आर्गां ओंपली. ह्या वेळार एनडीएचे फुडारी हजर आशिल्ले. इतले मजगती इंडी गठबंधनाचो उमेदवार बी सुदर्शन रेड्डी आपलें नामांकन फाल्यां भरतले. दिल्लीची मुखेलमंत्री रेखा गुप्ता हांचेर आयज तांच्या जनसुनावणे वेळार तांचेर हल्लो जालो. ह्या हल्ल्या फाटल्यान घुसपल्ल्या आरोपीक दिल्ली पुलिसांनी मुखेलमंत्र्यांच्या निवासस्थाना वयल्यान ताब्यांत घेतला. भारतीय जनता पक्षान ह्या हल्ल्याचो निशेध केला. दिल्ली भाजपा अध्यक्ष वीरेंद्र सचदेवा हांणी आरोपीक घडणूक थळाचेर आशिल्ल्या लोकांनी धरलो आनी पुलिसांनी फुडली चवकशी सुरू केल्या अशी माहिती दिली. दोतोरांनी मुखेलमंत्र्यांची तपासणी केल्या आनी तांची परिस्थिती सध्या स्थिर आसा अशें सांगलें. तो मुझे लगता है कि आपको तब तक रुकना चाहिए जब तक पुलिस जांच पड़ताल ना कर ले, उसके बारे में जानकारी ना मिल जाए, क्योंकि लगातार उसकी एक बार जांच पड़ताल हो जाए. मुख्यमंत्री की हालत अभी स्थिर है, डॉक्टर्स उनको देख चुके हैं. कुछ उनको क्या चोटें आई हैं? नहीं नहीं, मैंने बताया ना कि सदमा जरूर लगा है, जिससे उनको थोड़ी चिंता हुई है. लेकिन हमने मुख्यमंत्री से मैं मिलकर आया हूँ और उस बहन को, मजबूत महिला है वो जानती हैं कि उनका उनकी कमिटमेंट दिल्ली के लिए है और उन्होंने इस बात को स्वीकार किया है कि मैं अपने रोज़मर्रा के कामों से नहीं रुकूंगी. इतले मजगती घडणूक थळाचेर आशिल्ल्या प्रत्यक्षदर्शनी ह्या घडणुके विशीं अधिक माहिती दिली. जनता दरबार में सुनवाई के लिए गई थी अंदर, उसी में थप्पड़ मार दिया. कोई जनता दरबार में जाएगा उसको थप्पड़ मारना गलत चीज है ना मुख्यमंत्री को. ये बहुत गलत हुआ है. जनता सुनवाई पे सबका का हक है. इसमें कोई बहरूपिया अगर आज उनको थप्पड़ मार सकता है तो ये बहुत बड़ी बात है. वो अपनी कोई बात बता रहे थे, एकदम बात बताते वक्त वो अभी बात ही हो रही थी, उन्होंने एकदम थप्पड़ मार दिया. अपनी बारी का इंतजार कर रहे थे. हम इससे अगली जन सुनवाई में भी आए थे. मुख्यमंत्री जी ने बड़ा ध्यानपूर्वक हमें सुना था और उनका व्यवहार बहुत अच्छा है. जो भी घटना हुई है ये सिर्फ मुख्यमंत्री पे हमला नहीं हुआ, ये दिल्ली के लोकतंत्र पे हमला है. बहुत गलत है, हम इसका विरोध करते हैं. लेकिन जिस तरह से ये घटना हुई है वो ये नहीं होनी चाहिए थी. दिल्लीची मुखेलमंत्री रेखा गुप्ता हांचेर आयज जनसुनावणे वेळार जाल्ल्या हल्ल्या विशीं कसून चवकशी जावपाक जाय अशी मागणी राज्यसभेची वांगडी रेखा शर्मा हांणी केल्या. बहुत सीरियस इशू है और शॉकिंग भी है कि किसी ने सीएम के ऊपर अटैक किया उस समय जब वो जनता की जनसुनवाई कर रही थी. इसका मतलब किसी ने भरोसा तोड़ा और कोई शिकायतकर्ता के नाम पर आया और इस प्रकार उसने सीएम पर अटैक किया. ये ऐसे किसी व्यक्ति की कार्रवाई हो सकती है जिसको और जिसकी पार्टी को या जिसकी ऑर्गेनाइजेशन को खुशी ना हो जिस प्रकार सीएम काम कर रही हैं, आम जनता से मिल रही हैं, वो डराना और धमकाना चाहता होगा शायद. लेकिन मुझे नहीं लगता रेखा गुप्ता डरने वाली है और घर पे बैठने वाली है. ऑपोजिशन को ये चाहिए कि पहले उस व्यक्ति का पता लगाए कि किसका आदमी है जो घर तक घुसकर, क्योंकि जन सुनवाई के टाइम आम आदमी को आने का, बिना चेकिंग के आने का, ये एक बड़प्पन है सीएम का कि वो आने देती हैं, कोई कार्रवाई नहीं हो, मतलब चेकिंग नहीं होती, पुलिस चेक नहीं करती उनको. ऐसे में कोई ऐसी घटना कर जाता है तो मुझे लगता है ये सुरक्षा कर्मियों की तो कम है, ये ऐसे संगठन या लोगों की है जो इस तरह की कार्रवाई करते हैं. इस पे अलग, मतलब अलग से जांच होनी चाहिए और डीपली होनी चाहिए कि कहाँ इन्वॉल्व था वो आदमी. खबरापत्रांत आतां घेवया एक ल्हानसो विसव. इसे इमरजेंसी वार्ड में ले जाओ जल्दी. डॉक्टर ज्योति, जिसके लिए इतनी दया दिखा रही हो वो एक आतंकवादी है. मेजर आर्यन, मेरे लिए वो सिर्फ एक जख्मी इंसान है. मेरे देश का दुश्मन है ये. मेरा बस चलता तो उसके पैर में नहीं, सीधे यहाँ यहाँ सर में गोली मारता. सेना की वर्दी पहनते ही शपथ ली थी मैंने कि देश के हर दुश्मन को मार गिराना है. और मैंने डॉक्टर की यूनिफॉर्म पहनते ही कसम ली थी कि हर मरते को बचाना है. ये दिल मांगे मोर सोमवार से शुक्रवार रात 9:30 बजे, पुनः प्रसारण दोपहर 12 बजे डीडी नेशनल पर. ये है योग यात्रा, ये संजोग यात्रा, ये है योग यात्रा. योगाभ्यास से आपके मन और शरीर में एक ऐसी शक्ति या ऊर्जा उत्पन्न होती है जो आपको ऐसी ताकत देती है जिससे आपके शरीर में कोई रोग, कष्ट और व्याधि नहीं पनपने देती। देखिए आरोग्य योग प्रतिदिन प्रातः 7 बजे, पुनः प्रसारण रात 11:30 बजे। सिर्फ डीडी नेशनल पर देश का पहला चैनल, देश का अपना चैनल। विसोपरांत येवकार पळोवया मुखावेल्यो खबरो। पर्यावरण मंत्री अलेक्स सिक्वेरा हांणी आपल्या वैयक्तीक कारणाक लागून मंत्रीपदाचो राजीनामो दिलो। राजीनामो दिल्या उपरांत खबराकारां कडेन उलयतना तांणी मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांकां मंत्री जावपाची संद दिल्ले खातीर तांचे उपकार मानले। And I think I'll be relieved of a lot of responsibility that I have taken on my shoulders. I have no problem with the party. I will still continue to be a member of BJP. I have no issue with the party. I said the Chief Minister has treated me well. I have no complaints. And I think he gave me a lot of freedom also. And we got on well. गोंयच्या राजकीय मळार सध्या मंत्रिमंडळ फेरबदलाची चर्चांनी नेट धरला। आयज पर्यावरण मंत्री अलेक्स सिक्वेरा हांणी आपल्या वैयक्तीक कारणाक लागून मंत्रीपदाचो राजीनामो दिल्या उपरांत इतल्या मजगतीं सभापती रमेश तवडकार फाल्यां सकाळीं सभापती पदाचो राजीनामो दितले अशी चर्चा चालू आसतना तांणी पत्रकार परिशदेंत उलयतना ताची पुष्टी केली। पूण तांच्या जाग्यार नवे सभापती म्हूण कोण येतले हाचेर म्हायती उघड करूंक ना। सावड्डेचे आमदार गणेश गांवकार हांकां संद दितले अशी म्हायती आसा। सभापती रमेश तवडकार आणि मडगांवचे आमदार दिगंबर कामत हांकां मंत्रिमंडळात आस्पावीत करपाची शक्यताय आसा। मुखेलमंत्री दिल्लीच्यान परत आयल्या उपरांत फाल्यां सकाळीं नव्या मंत्र्यांचो सोपूतविधी जातलो। खंयचे खाते मेळटले हाचेर मात अजून थारावंक ना अशें सभापती रमेश तवडकार हांणी सांगलें। हांवें ज्या वेळाचेर 2022 29 मार्च ह्या दिसाक हांवें विधानसभेचो अध्यक्ष म्हणून जबाबदारी घेतली आनी त्या दिसाक हांवें ठरयल्लें, हांवें सांगिल्लें की विधानसभेचो सभापती हो 365 दीस काम करतलो आनी विधानसभेच्या सभापती पदाची गरिमा वाडयतलो। आज म्हाका ताजो पूर्ण अभिमान आसा, गर्व आसा की हांवें ज्या तरेन म्हाका संपूर्ण काणकोण पासून पेडणे पर्यंत जे लोक वळखता की ज्या तरेचे ज्या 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 संवेदनशील मानान पळयता आसतना आनी खऱ्या अर्थान जे आसा न्ही हें पद हांवें व्हड करपाचो श्रमाचो प्रयत्न केल्लो आनी तो म्हाका सक्सेस जालो, म्हाका म्हाका ताजो अभिमान आसा आनी त्यामुळे ह्या पदार हांवें कायमस्वरुपी रावचें ही म्हजी स्वताची इच्छा आशिल्ली। पूण केन्ना केन्ना कितें आसा की आमचें संघटनात्मक काम आनी बाकी सगळे गजाली पळयतात न्ही पक्षाक सुद्दां जें आसा केन्ना केन्ना गरज पडटा आनी त्यामुळे पक्षा पेक्षा आमी व्हडली ना। विदेश मंत्री एस जयशंकर हे सध्या रशियाच्या भोंवडेर आसा। ह्या वेळार तांणी थंयचे तज्ञ आनी विचारवंतांबरोबर चर्चा केली। सामाजीक संकेतथळाचेर एका संदेशान तांणी आपल्या चर्चेन भारत रशिया संबंध, सध्याची संवसारीक भूराजनीती आनी भारताची भुमिका हाचेर चर्चा जाली अशें सांगलें। मंत्री एस जयशंकर हांणी भारत रशिया आंतर सरकारी आयोगाच्या 26व्या अधिवेशनात वांटो घेतलो। ते मॉस्कोन जावपी भारत रशिया वेपार परिशदेन वांटो घेतले। आपल्या भेटेवेळार मंत्री एस जयशंकर रशियाचे विदेश मंत्री सर्जे लाव्रोव हांची भेट घेतले। सेगीत पडपी पावसाक लागून महाराष्ट्रांतल्या चडशा वाठारांनी जीण विस्कळीत जाल्या। मुंबयच्या चडशा भागांनी रस्त्याचेर उदक भरून व्हांवपाक लागला। हाका लागून रस्ते, रेल्वे आनी हवाई येरादारी विस्कळीत जाल्या। पावसाक लागून शैक्षणिक संस्था बंद दवरल्या। खुबश्या वाठारांनी घरांनी उदक घुसला आनी हाका लागून लोकांक भरपूर त्रास सोंसचे पडटा। हवामान खात्यान लेगीत फुडले कांय दीस महाराष्ट्रांतल्या चडशा भागांनी वादळी वाऱ्या सयत पावस पडपाची शक्यताय उक्तायल्या। फुकेट थायलंड हांगा 23वी AIBD सामान्य परिषद जाली। ह्या परिशदेन भारताक 2025 ते 2027 ह्या कार्यकाळा खातीर AIBD कार्यकारी मंडळाचो अध्यक्ष म्हूण वेंचून आयला। ह्या खातीर जाल्ल्या मतदानात भारताक सगळ्यांत चड मतां मेळ्ळीं। ह्या वेळार प्रसार भारतीचे मुखेल कार्यकारी अधिकारी तशेंच AIBDचे सामान्य परिशदेचे अध्यक्ष गौरव द्विवेदी हांणी परिशदेक संबोधीत केलें। तांणी दक्षिण आशियाई वाठारांत प्रसार माध्यमां आयज लेगीत विश्वसनीय कार्य करता तशेंच सांस्कृतीक, शैक्षणीक, सामाजीक क्षेत्रांत उल्लेखनीय काम करप चालूच दवरतले अशें तांणी सांगलें। गोमंतक राष्ट्रभाषा विद्यापीठ ह्या हिंदी संस्थेन मडगांव रवींद्र भवनाच्या जोडपालवान आयज आंतर विद्यालय पातळेवेल्या हिंदी देशभक्ती गीत समूहगीत गायन सर्तीचें आयोजन केल्लें। ह्या सर्तीन राज्यांतल्या 14 शाळांच्या विद्यार्थ्यांनी वांटो घेतिल्लो. ह्या सर्तीन पयल्या 3 जैतिवंतांक प्रत्येकी 5,000, 4,000 आनी 3,000 रुपया आनी प्रशस्तीपत्र जाल्यार प्रत्येकी 1,000 रुपया अशी 2 उत्तेजनार्थ बक्षिसां भेटयली. गोमंतक राष्ट्रभाषा विद्यापीठ या हिंदी संस्थेन गोंयांत हिंदीच्या प्रचारा खातीर बरेच उपक्रम राबयल्या अशें संस्थेचे अध्यक्ष कृष्णी वाळके हांणी सांगलें. छात्रों के लिए विविध प्रकार के कार्यक्रम आयोजित करते हैं. खास करके छात्रों में हिंदी राष्ट्रभाषा के प्रति सम्मान प्राप्त करने के लिए और उन्हें राष्ट्रभाषा का महत्व प्राप्त कराने के लिए ये कार्यक्रम खास करके छात्रों के लिए हम करते हैं. उसमें अंतरशालेय देशभक्ति समूह गीत स्पर्धा के साथ साथ छात्रों के लिए हम निबंध स्पर्धाएं, वक्तृत्व स्पर्धाएं, भाषण स्पर्धाएं, कथाकथन स्पर्धाएं, गीत स्पर्धाएं आयोजित करके हम उन्हें पुरस्कार देते हैं. उसी तरह अध्यापकों के लिए हम कार्यशालाएं आयोजित करते हैं और कॉलेज विद्यार्थियों के लिए संगोष्ठियों का भी आयोजन करते हैं. गोवा में गोमंतक राष्ट्रभाषा प्रचार समिति यह एकमेव संस्था है जो हिंदी का प्रचार प्रसार कार्य अखंडता से कर रहा है. या कार्यावळीन आरडीएच्यो दक्षिण गोंयची मुखेली दीपाली नायक मुखेल सोयरी म्हूण हजर आशिल्ल्यो. तांणी ह्या वेळार उलोवप केलें. जो गीत सुनाते हैं, जो हम राष्ट्रगान गाते हैं, तो हम हमारे देश का झंडा लहराते हुए सोचते हैं और हमारा सीना चौड़ा हो जाता है. जो हमारे सैनिक हैं, जो हमारे रक्षक हैं, जो सीमा पर लड़ रहे हैं, उनके लिए हम एक प्रोत्साहित ऐसा एक उनके लिए कुछ बहाल करते हैं, जिस गाने में उनको प्रोत्साहित करते हैं. इसलिए इस स्पर्धा का बहुत महत्व है. और हम हिंद देश के निवासी जो बहुत विविध भाषाओं से, विविध धर्मों से, विविध पंथियों से जो अलग है, वो एक गान गाकर, राष्ट्रगीत गाकर एक हो जाते हैं. इसलिए कहते हैं कि सारे जहाँ से अच्छा हिंदुस्तान हमारा. यही मैं कहना चाहती हूँ कि हमारी खूबसूरती जी भारत देश की यही है कि विविधता में हम एकता करते हैं. हमें यहाँ एकता से रहना है और देश के लिए अच्छे अच्छे काम करने हैं. छोटे बच्चों को भी जो प्रेरित करना चाहिए, देशभक्ति उनमें लानी चाहिए और उनको आदर्श दिखाना चाहिए कि हम क्या कर सकते हैं देश के लिए. अच्छे नागरिक बनने चाहिए, देश के लिए काम करना चाहिए. क्रांति की मशाल से मशाल को देश के जवान तू जलाए जा. क्रांति की मशाल से मशाल को देश के जवान तू जलाए जा. आंधियों के बीच मुस्कुराए जा, आंधियों के बीच मुस्कुराए जा. भारत प्यारा देश हमारा, जन मन। खबरापत्रांत आतां घेवया एक ल्हानसो विसव. हम ला रहे हैं श्री अन्न की रेसिपीज, स्वादिष्ट, चटपटी और हेल्दी। हजारों सालों का विजडम आज के स्टाइल में। देखिए flavours of Shri Anna only on Doordarshan. Eat right India. Flavours of Shri Anna, सेहत और स्वाद के संग, हर रविवार रात 10:30 बजे, पुनः प्रसारण सोमवार सुबह 11:30 बजे, सिर्फ डीडी नेशनल पर। सर मैं मजाक नहीं कर रही हूँ। सुप्रिया बाहर है और चिल्ला चिल्ला कर बोल रही है कि सबके मर्डर उसने ही किए। दुर्लभ दीवान को भी उसने मारा, वसंत जी को भी उसने मारा। ये बेकसूर है, इन्हें रिलीज कर दिया जाए। वो लीजा अच्छी लड़की नहीं है, वो मुझे जान से मारना चाहती है। उस पे काला जादू भी करा, ऐसे पानी लेके भी फेंकती है मेरे ऊपर। आपके वकील मिलने आया है। अब समझो मेरी बेल हो ही गई। इतनी देर क्यों लगी आपको मिस्टर रस्तोगी? मुझे इस काल कोठरी से बाहर निकालिए। जब रंजीत सर के पास पुख्ता सबूत हो तो बाहर निकलने का ख्वाब देखना भी जुर्म है। जब तक प्रूफ साबित ना हो जाए ना, उसका कोई मोल नहीं रहता। प्रूफ तो साबित अदालत की पहली तारीख को ही हो जाएगा। देखिए भेद भरम, रहस्यों का माया जाल, सोमवार से गुरुवार रात 9:30 बजे, पुनः प्रसारण दोपहर 12 बजे, डीडी नेशनल पर। विसव उपरांत येवकार पळोवया मुखावेल्यो खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 22 ऑगस्टाक ओटा सिमरिया परियोजण राष्ट्राक समर्पित करतले. परियोजणेत गंगा न्हंयेचेर बांदिल्लो 1.865 किलोमिटर लांबायेचो पूल आसा. हो पूल मोकामा आनी बेगुसरायक जोडटलो. केंद्रीय राज्यमंत्री श्रीपाद नाईक हांणी लोकसभेचे अध्यक्ष ओम बिर्ला हांची भेट घेवन लोकसभेच्या कामकाजाचे कोंकणीन थेट अनुवाद करपाचे चालीक लायिल्ले खातीर तांचे उपकार मानले. अशें लोकसभेन कोंकणीत थेट अनुवाद करपाची पयलीच खेप आसा. ह्या वेळार कोंकणी अनुवादक शरद रायकर आनी डोंगरी, हिंदी आनी इंग्लिशीचे अनुवादक ह्या वेळार हजर आशिल्ले. हे विशींची म्हायती केंद्रीय राज्यमंत्री श्रीपाद नाईक हांणी सामाजीक संकेतथळा वयल्यान दिली. फ्रांसीसी स्ट्रायकर किलियन मबापे हाणें पॅनल्टी गोल करून रियल माद्रीद संघाक ला लिगा 2025-26 सर्तीची जैत जोडून सुरवात केली. सेंट तियागो हांगा जाल्ल्या खेळांत रियल माद्रीद पंगडान ओसासिनो पंगडाक 1-0 गोलांनी हारयले. ह्या जैतान रियल माद्रीद संघान 2008 सावन ला लिगाच्या पयल्या मॅचीन केन्नाच ना हारपाची आपली परंपरा राखली. आशियाई नेमबाजी वस्तादपण सर्तीन भारतीय नेमबाजांनी आपल्या खेळांत यश मेळयलें. भारताच्या रश्मिका सहगल हिणें 2 भांगरा पदकां मेळयलीं. ह्या सर्तींतल्या वैयक्तीक गटान भारताचें तिसरें पदक थारलां. हाचे पयलीं भारताच्या मनु भाकर हिणें 10 मिटर एअर पिस्टल सर्तीन कांस्य पदक मेळयलां. रश्मिका हिणें वंशिका चौधरी आनी मोहिनी सिंग हांच्या बरोबर मेळून भांगरा पदक मेळयलां. मनु भाकर हिणें पलक आनी सरुची फोगाट हिचे बरोबर मेळून कांस्य पदक मेळयलें. भारतान आतां मेरेन 5 भांगरा पदकां, 2 रुप्या पदकां, 4 कांस्य पदकां मेळयल्या. आतां पळोवया आयचें तापमान. पणजे वेधशाळेन कळीत केलां त्या प्रमाण आयचें चडांत चड तापमान 25.6 अंश सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 23.6 अंश सेल्सियस इतलें नोंद जालां. खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट पळोवया मुखेल खबरो. आयज ऑनलायन गेमिंगेचो प्रचार आनी नियमन विधेयक 2025 लोकसभेन जालें सादर. विरोधकांच्या बोवाळा मजगतीं केंद्रीय मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी मांडलें विधेयक. एनडीएचे उपराष्ट्रपती पदाचे उमेदवार सीपी राधाकृष्णन हांणी भरलें नामांकन. इंडी गठबंधनाचे उमेदवार रेड्डी फाल्यां नामांकन भरतले. दिल्लीची मुखेलमंत्री रेखा गुप्ता हांचेर जाल्लो हल्लो. जनसुनावणी वेळार केल्ल्या हल्ल्या उपरांत आरोपीक पुलिसांनी घेतलो ताब्यांत. पर्यावरण मंत्री आलेक्स सिक्वेरा हांणी दिलो मंत्रीपदाचो राजिनामो. वैयक्तीक कारणाक लागून राजिनामो दिला अशी सिक्वेरा हांणी दिली म्हायती. सभापती रमेश तवडकार हांणी मंत्रिमंडळान आस्पावीत जावपाच्या म्हायतीची केली पुष्टी. फाल्यां सभापती पदाचे दितले राजिनामो. पणजी दूरदर्शन केंद्राच्यो खबरो आतां तुमी सामाजीक संकेतथळाचेरूय पळोवंक शकता. ते खातीर आमचे X handle @DD News Panaji, Facebook page DD News Panaji आनी यूट्यूब चॅनल DD news गोवाचेर पळोवंक शकता. तशेंच DD channel आतां टाटा प्ले चॅनल क्रमांक 1995, DD free dish channel क्रमांक 125 आनी डिश टीव्ही चॅनल क्रमांक 1228चेर पळोवंक शकता. प्रसार भारतीच्यो तरेकवार कार्यावळी पळोवपा खातीर प्रसार भारती नवे OTT app सुरू केला, जाचें नांव आसा वेव्स. ह्या ॲपा वरवीं दूरदर्शनावेल्या फामाद कार्यावळीचो आनंद रसीक घेवंक शकता. हाचे खातीर पळोवप्यांनी मुजरत वेव्स ॲप मोबायलाचेर डावनलोड करचे आनी दूरदर्शनाच्या नव्या पोरण्या कार्यावळीचो आनंद घेवचो. इतल्यान हें खबरापत्र हांगा सोंपता. परत मेळया फाल्यां सांजे 4 वरांच्या खबरापत्रान. नमस्कार.